विद्यमान स्वामी श्री विद्याधिराज विद्याधीश तीर्थ श्रीपादपुढे स्वामी यांची नमस्कार करता। आणि आज या रामदेवाच्या सानिध्यात या कुशावती नदीची देग बांधपाचो एक मोठो प्लॅन आम्ही जेव्हा आमचे व्हाईस प्रेसिडेंट उपाध्यक्ष मठाचे आणि सल्लागार दिगंबर बाब कामत हांचे मार्फत जेव्हा सुभाष बाबाकडे व्हेलो आणि त्याका 2 मिनटां भितर मान्यता दिली आणि ते प्रोसेस हे ते जाता पसून वेळ गेलो आणि आता ते सगळे टेंडर बी सगळं झालं आणि हाजी टेंडर जे असा ते जवळजवळ 2,57,00,000 आणि हे सगळं बांधपाचे त्यावरचे नाला असा तो नाला बांधपाचे सगळे हे असा आणि ताणे मान्य केले खातीर हांव तुमच्या सगळ्यांचे पहिले स्वागत करतना तांचे मोठे मोठे मनान ते आज हांगा आयला। आज खरं म्हणजे तांकां खूब मोठे काम असा हांव जाणा पण जे काम असतात आणि आमचे तवळकराचे बाबाचे सभापतीचे थंय मोठे फंक्शन आहात ॲग्रिकल्चरचे आणि तेही फंक्शन असतात ते फंक्शन असताना सुद्धा हांगा मुद्दम तुम्ही आयले आणि म्हणून हांव मोठे कमिटीच्या वतीन आणि मठाच्या वतीन स्वाम्याच्या आज्ञेन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करतो। आणि हे जे काम जे असा ते खूप गरजेचे किती आशिल्ले जेव्हा पण 2008 हांगा एक मोठी फ्लड आयली ऑक्टोबराचे 2 तारखे आणि त्यांना आम्ही सगळे बुडिल्ले त्यांना हांगा मठ पण मठाचे वयर उदक पाविल्ले आणि हांगा जी सगळी घरं असतात पळय ती सगळी घरं बुडिल्ली मोठे नुकसान झालं। त्याच वेळार त्या स्वाम्यान आम्ही बुडिल्ले की हांगा कितें बांधपाक जाता जाल्यार करी येता हांकां उदक येता आणि ताजे उपरांत मागीर ह्या स्वाम्यान कितें केलें ह्या सगळ्या लोकांक स्वाम्यान गेले सगळ्या लोकांक आपयले आणि तुमचे खातीर आपूण तांचे कडेन मागता आणि ते करून घेता आणि त्या प्रमाण तो आज दीस उदेला आणि ते काम म्हाका दिसता ताणें म्हाका सांगलां एप्रील पसून ते काम जातलें त्या रामनमी पूण काम जातलें म्हणून सांगता म्हाका आणि ते काम तुमी केल्ले खातीर हे मोठे 2,58,00,000 काम ते 34,000 आणि ह्या आमच्या हातूंक आमकां स्पिकर रमेश पाब तवळकर आमचे सरपंच ताणे आमकां खूब मोठे सहकार्य केला आणि सहकार्यान ताणें हे सगळें घडलें। आतां खुबशे कंस्ट्रक्शनाचे हांगा काम चलता 2025 हांगा मठाक 550 वर्सां जाता आणि ह्या मठाचे 550 वेळाचेर एक मोठे फंक्शन हांगा जावपाचे 2-3 दिसांचे मोठे हवन हे सगळें जातलें केंद्रीय मंत्री येतले आणि हाडपाचे विचार आसा आणि हे हायवे साकून हांगा मेरेन एक डेकोरेशनाचे हे आसा जवळ 150 सुमार 200 सुमार रूम तयार जातले आणि हांगा सगळे ते ब्युटिफिकेशन वेगळे म्हणजे एक ट्युरिजम स्पॉट हांगा जावचो असो एक ताचो प्लॅन आसा आणि त्या प्रमाणे ते करता आणि म्हणून ह्या खातीर तुमचे आमकां खूप मोठो सहकार्य आसा आणि खास करून आमकां तवळकर बाबाचो खूप मोठो सत्कार आमकां सहकार्य जाय हे करपा खातीर आणि ते आमचे करतले आणि म्हणून आज तुम्ही सगळ्यांचे आमचे पैंगीण पंचायती सगळी हे आमचे सगळे हांगाचे जेडपीचे आयले सगळे आयले हांव तुमचे सगळ्यांचे परतून एक स्वागत करता आणि हांव तुमकां एक दिनवासता गोंयचे सभापती बाब श्री रमेश तवळकर मानदीक झेडपी बाई शोभना मानदीक ह्या गांवची सरपंचा जी जावन आसा धर्मपत्नी आमच्या सभापतीची सौभाग्यती तवळकर मानदीक ह्या वाठाराचो पंच महेश ना ह्या वाठाराचो पंच नितर पंच सगळे सहकारी आणिक आमच्या पी डब्ल्यूचे इंजिनियर बाबश्री पाटील तेजे उरूचे बाकीचे सगळे इंजिनियर्स ग्रामस्थ जमिल्ल्यांचा मानदीक आणि आमचा कॉन्ट्रॅक्टर बाबश्री मनोज तसेच आमचे हे पर्तगाळ मठ हो खूप प्रसिद्ध असा मठ असा आणि ह्या मठाचे सगळे पुजारी त्याबरोबर बाबश्री अनिल बाब अनिल पै मठाचे प्रतिनिधी आज सहभागी झाले असतात पुजारी आणि वंदन करून श्रीरामाक आणि तसेच वंदन करून आमचे आयचे मठाधीश जे असतात त्यांना वंदन करून एक 2 शब्द उलयतात ते म्हटलं असे हांव सादरशी म्हाका दिसता 14-15 वर्सांनी हांगा मठा कडेन पाविल्लो आसा 14-15 वर्सां पयलीं पयलींच्या स्वामी जेन्ना आशिल्ले पयलीं तेन्ना हांगासर आयलो हांव आनी नक्कीच ताजे नंतर मागीर 2 पयलींच्या स्वामीचें दर्शन शिरोडे घेवपाक संदी मेळिल्ली कारण 2 शिरोडे आमच्या कामाक्षी मंदिरांत आयिल्ले आनी त्यामुळे हांगासर परत येवपाची संद मेळूंक ना। आज बऱ्याच वर्सांनी आयलो आनी भितर सरना फुडें मनाक खूब समाधान जालें की मोठ्या प्रमाणांत प्रगतीचें पावल हांगासर काम चलता अशें अनिल बाब खूब समाधान दिसलें बरें दिसलें मनाक की खूब मोठ्या प्रमाणांत हांगासर डॅवलॉपमेंटल वर्क जे आसा पय न्ही हांगच्यान ही इमारत येता त्या बाजून ती इमारत परत मठाचें पुनर्बांदणी काम जें आसा पय न्ही मोठ्या प्रमाणांत चलता आसा न्हू आणि तातूंत भितर मागीर आमच्या गोंय सरकाराचो थोडोसो हातभार बाब तवळकर वगैरे खूब आमच्या सगळ्यांच्या आदारान जाता की हे सुशोभीकरण किंवा रिटेनिंग वॉल जे आसा पय न्ही एक लक्षांत घेवपाचें रामनमी सांगलें रामनमी करतालो कॉन्ट्रॅक्टर तितलो सामको कापस्ता दिसलो आमच्या कोंकणीन शब्द आसा पय न्ही कापस्ता दिसलो त्याचो असो तो कॉन्ट्रॅक्टर आसा आणि त्यामुळे रामनमी पहिली हे काम असं ते पूर्ण करून जातले अजूनही तुम्ही जे म्हटले पण टुरिझम वगैरे टुरिझम न्ही आमचं अध्यात्मिक सेंटर
होमवर्क जो आसा पे सगळो परिसर जो आसा पे अध्यात्मिक सेंटर जावचे अशी म्हणजे भावना म्हणजे हंगसर उलयले जेन्ना म्हाका लक्षात आयलें टुरिजम बी नाका टुरिजम बी पयस वचून पण ते परत हंगसर वचून आगोन बी ते पण हंगसर सामके अध्यात्मीक सेंटर जावपाक जाय कारण लक्षात घ्या अध्यात्मीक हाजी समाजाक गरज आसा खंयचेंय देवूळ आसूं खंयचोय मठ आसूं खंयचेंय स्थान आसूं पूण थंय लोकांक प्रेरणा ती मेळपाक जाय आनी ते प्रेरणेन लोक जे आसा पळय न्ही त्या ह्या अध्यात्मीक विशया कडेन त्या भावने कडेन वचूंक जाय अशें म्हाका मनापासून दिसता हांगा सुशोभीकरण करपाक म्हणजे बरें ए वन सारकें अशें प्रकारचें सुशोभीकरण जावपाक जाय म्हजी इंजिनियरां विनंती आसा इस्टिमेट तयार करात सादारणशी एरिया लक्षांत घेवन अजूनय 550 लाख किंवा 1 कोटी 2 कोटी म्हणपाक जाता कारण सरकार गरीब ना लक्षांत घ्या हांगा आतां फुलां पळयतालो हांव आनी फुलांचें ऑब्जर्वेशन करतालो कितली सुंदर फुलां हाडल्या म्हणजे आमी खंयच अशें काटकसरपण म्हणटा ती आमी हें करूंक ना म्हणजे आमच्या डिपार्टमेंट इंजिनियरांनी दॅट इज अ मायंडसेट दॅट इज अ मायंडसेट मायंडसेट सरकाराचो मायंडसेट मिनिस्टराचो आनी आमकां ऑफकोर्स आमच्या सभापतीचो आज एक बरें आसा की गोंयांत हांव सादारणशें WRD डिपार्टमेंट ताका जलसिंचन हें नांव पयलें जलसिंचन तर त्या डिपार्टमेंटा मार्फत जवळ जवळ 7,000 शेतकऱ्यांचे कॅम्प घेवपाक पळयता तातूंतलो पयलो कॅम्प जो आसा पळय न्ही ते आमच्या बाबा तवडकरान आज ऑर्गनायज केल्लो आसा म्हजे हिसपान सादारणशे 500 ते 1,000 भर आसपाक जाय येता आसतना वाटेर हांव एग्रिकल्चर डिपार्टमेंटान दिल्लो म्हजे एक स्टेटमेंट पळयतालो दर वर्साक तुमच्या मतदारसंघात हांगसर म्हणजे एकच मतदारसंघ हो तुमचो काणकोण फूल तालुका सादारणशे दर वर्साक हांगसर 2,000 ते 2.5 कोटी ते मॅक्सिमम 3 कोटी पर्यंत खर्च केले वतात फक्त शेतकऱ्यांक अनुदान बाकीचे जे डेव्हलपमेंट आसा तो बस वेगळी पण फक्त शेतकऱ्यां खातीर अनुदान जे आसा पळय न्ही ते अनुदानच जवळजवळ 2 ते 3 कोटीचे दरम्यान आसा घरां भितर म्हणजे प्रत्येक वर्साक आनी हें वाडपाक जाय सादारणशे म्हजी अपेक्षा अशी आसा की ऑफकोर्स हांव थंय आतां मेळावे उलयतलो की प्रत्येक तालुक्यांत सरकारा कडल्यान कमीत कमी 5 कोटी हें अनुदान वचपाक जाय ते मागीर मशिनरी घेवपा संबंदी आसूं स्प्रिंकल सिस्टम घेवपा संबंदी आसूं नवीन बी बियाणे हाडपा संबंदी आसूं तर कारण कशें आसा आतां कोविडा नंतर पयलें जर जायत जाल्यार तरूण लोक जे आसा पळय न्ही तरूण भुरगे जे आसात ते शेती कडेन आनी वेवसाय कडेन येवपाक पळयतात एलायड एक्टिविटीज आसा ताजे कडेन येवपाक पळयतात आनी त्या अनुसार म्हाका दिसता की एक बरो उपक्रम बाबत तुमच्या तवडकरांक केल्लो आसा तो म्हटल्यार 500 ते 1,000 भर शेतकरी तुमचे काणकोणचे आनी एक लक्षांत घेवपाक जाय सरकारा कडल्यान WRD डिपार्टमेंट जे आसा पळय उदक खंयच कमी पडचें ना उदक खंयच कमी पडचें ना हें म्हजे 22 म्हयन्याच्या अनुभवान सांगता हो 23वो म्हयनो फुडल्या म्हयन्याक म्हणजे 2 वर्सां जातलीं आमचे दोगांचे 2 वर्सां जातलीं तर ह्या 2 वर्सां भितर 24 महिन्या भितर मुखारले 47 पर्यंत जें आमकां उदक जाय गोंयकार इरिगेशना खातीर आनी पिवपा खातीर बी हे उदकाची खंयच अडचण जावची ना ह्या प्रकारची एक शाश्वती दिता गायी दिता आनी म्हजी लांची उतर सोंपयता आसतना परत बाब तवडकर तुमकां बरें आयुश्य आरोग्य तुमी वेगवेगळे उपक्रम राबयल्ले आसात उदाहरणार्थ ते 100 घर बांदपाचे ताजे वयल्या परत 200 घर बांदपाचे अशा प्रकारचे उपक्रम जे आसा पळय न्ही ते आमच्या सगळे मतदारसंघांतल्यान जावंक जाय जेणे करून विकसीत गोंय जे म्हणटा पळय आमचे नरेंद्र मोदी जी म्हणटात की विकसीत भारत तातूंतले विकसीत गोंय जे आसा पळय न्ही ते 2037 जावपाक जाय 2047 न्ही कारण ल्हान राज्य आसा ल्हान लोकवस्ती आसा आनी त्यामुळे आमचे टार्गेट जे आसा पळय न्ही वी शूड ट्राय टू अचीव इट बाय 2037 इतलें हांव सांगून सगळे पंच सरपंच जे आसा पळय न्ही तांकां मनापासून देव बरें करूं म्हणटा ग्रामस्थ आल्या तांकांय मनापासून देव बरें करूं म्हणटा आनी परत आमी मुखारे कार्यक्रमांत सहभागी जावया सगळ्यांक देव बरें करूं आज आमी श्रीरामाच्या चरणाक प्रत्यक्ष प्रोडक्शन वॉल आनी सौंदर्यीकरण काम सुरू करपाचे निमित्तान आमी जमले आसा आज प्रत्यक्षांत आमचे मदीं माननीय मंत्री बाबा सुभाष भाई आसात ह्या भागाचे जिल्हा पंच सदस्य बाय शोभना वेळीप आसात तशेंच हांगचे सरपंच सुनिता तवडकर डिप्टी सरपंच सुनील बाब देवस्थान समितीचे सगळे अनिल बाब आनी बाकी सगळे वांगडी बाकीचे सगळे पंच सदस्य आनी सगळे अधिकारी भावन भयण आज प्रत्यक्ष आमी कामाचे शुभारंभ करपा खातीर आयिल्ले आसा म्हाका दिसता 2,58,00,000 रुपया खर्च करून आमी प्रोटेक्शन वॉल आनी एक अर्थान सौंदर्यीकरण म्हणल्यार करतना कारण एखादें बांद आसात एक कडच्यान उदकाचे हांगा भरिल्लें आसतलें अशा तरेचें एक उदक मे म्हयन्याक सुद्दां भरिल्लें आसता तें पळोवपाक एक सुंदर हें दिसता की आनी असो एक सुंदर स्पॉटाचेर आमी जमले आसात आनी हें काम सुरू करता आसतना म्हणजे WRD खात्या संदर्भांत ताणें सगळ्यांनी सांगलां की सबंद गोवाभर ज्या तरेन ताणें उदक साचोवपाचें किंवां प्रोटेक्शन वॉल बाकीचे ब्युटिफिकेशनचें काम सुरू केल्लें आसा खरें म्हणजे तांचें आमी कौतूक करपाक जाय एक अत्यंत प्रामाणीक आनी डायनॅमीक मिनिस्टर ताचे कडेन केली वता आनी ताचो ताणें केवळ आपल्या मतदारसंघांत न्ही सबंद गोवाभर ताणें आपले बद्दल काम सुरू केल्लें आसा आनी आमी ताजे एक काणकोणकाराच्या वतीन काणकोणाचे वेगवेगळे विविध प्रोजेक्ट ताणें सुरू केल्ले आसा म्हणून तांचे आमी स्वागत करुया किंवां तांचें अभिनंदन करुया
आणि अशेंच ताणें काम आमचें जीं बरींच कामां उरलेलीं आसा तीं कामां प्रत्यक्षांत काम सुरू जातलीं. की आमचे प्रत्यक्षांत दोन डॅम आसा आणि दोन, एक करवेण डॅम बांदपाचो आमचो प्रस्ताव आसा. त्यामुळे फुडले 100-200 वर्ष सुद्दां जे आसा न्ही की काणकोणाक उदकाची कमतरता पडपाक जायना हाजें म्हणजे प्रयत्न आसा. की आज थोडीशी PWD खात्या कडच्यान थोडीशी मातशें कमी पडलेले आसा किंवां उदक डिली उदक सप्लाय करपाक जाय. पण प्रत्यक्षांत WRD खात्यांतल्यान उदकाचो साठवण जो आसा न्ही तो अमाप आमकां काणकोणाक आसा आणि तो साठो अजून आमकां डबल करपाक जाय. म्हणजे हाजे फुडें जर किदें युद्ध जालें आणि किदें जालें आसा तर जातलें तें उदका खातीर जातलें अशें तुका प्रेरणा आसा. पूण ती खंय आमकां काणकोण आसपाक जायना त्या दृश्टीन आमकां प्रयत्न करपाक जाय. आणि दुसरो आमकां शेतीचेर भर दिवपाक जाय. म्हणजे आधुनीक तंत्रज्ञान जशें इज्रायलाक जशी शेती विकसीत केली तशा तरेचे मुबलक उदक जर आमकां जर जायतली एक समृद्ध अशा शेतीचे प्रयोग आमी आमच्या भागांत करपाक शक्यात आणि ते कठीण कांय ना. म्हणजे आज तंत्रज्ञानाचो वापर करून जर केले जर जायतली जाल्यार शेतींतल्यान सुद्दां पयशे येता हे सिद्ध बऱ्याच कडेन जाल्लें आसा. आनी आमकांय हांगा करचें पडटलें ताका ऑप्शन ना. जे सस्टेनेबल डेवलॉपमेंट करतलो ह्यो गजाल आमकां करचेंच पडटल्यो. म्हणजे त्याच दृश्टीन आमकां प्रयत्न करपाक जाय. आज आमी जो विचार करता तो समृद्ध काणकोण विचार करता. पूर्ण गोंय विचार करनासतना गोंय विचार करताच आमी पण तातूंत एज एक लोकप्रतिनिधींतल्यान की काणकोणचो विचार करतासतना आमी सगळ्या स्तरांचे विचार करता. मागीर एज्युकेशन धरून हेल्थ सॅक्टर धरून जो आसा न्ही बाकी एम्प्लॉयमेंटाच्या दृश्टीन म्हणजे काणकोणचो प्रत्येक मनीस सुखी समाधानी असो तृप्त असो म्हणजे हेच खरें म्हणजे सरकाराचे मुखेल काम असा. आणि ते पावलं आम्ही उखलतसनाच आम्ही श्रमदान जो कन्सेप्ट असा असं भाई उल्लेख केला पाहिजे. म्हणजे फुडल्या 5 वर्षां तरी म्हणजे सरकाराच्या कागदी घोड्यामध्ये समजा एखादो मनीस अडकलो आणि ते जाऊक शकले ना जाल्यार सुद्धा आम्ही काणकोणकार जे असा की आम्ही सक्षम असा की आमच्या लोकांची काळजी घेऊ अशा तरेचो विचार आम्ही सुरू करून असं श्रमधाम हो कन्सेप्ट सुरू केला असा. प्राथमिक स्वरूपात जर सुरू केलं जाल्यार फुडल्या 5 वर्षांमध्ये काणकोणातलो एकही मनीस की ज्याचे कडेन स्वतःचें घर ना अशा प्रकारचे आसपाक जायना ती काळजी सरकारच्या स्किमींतल्यान जितले शक्य जातले पण ताज्याय परिकडे वचून जे असं आम्ही करपाक जाय. आणि तो आम्ही शुभारंभ केलेला असा आणि आज अक्रॉस द गोवा ताका आमकां सपोर्ट मिळत असा. आणि त्यामुळे ती डबल टिबल फुडें जावपाक व्हडली कठीण ना लोकांचे. आणि आम्ही करता ते खूप ते आताचेच न्ही की जुने पद्धतीन जे असा न्ही की हांगा सरकाराचो रोल काय नसतलो ब्रिटीश काळांत किंवा पोर्तुगीज काळांत जे असा न्ही की गांवांत लोकांक जर सरकाराचो कांयच बेनिफीट जायनाशिल्लें पूण तरी आसतना लोक जगताले जगयताले आनी गांवच्या लोकांक सगळें बरोबर घेवन येताले. मग तीच संकल्पना आमी रूज करपाचे दृश्टीचो प्रयत्न चालू आसा. आणि त्यामुळे कल्पना आसा की सगळ्याच मनाचेर म्हणजे एम्प्लॉयमेंटाच्या दृश्टीकोनांतल्यान आज आध्यात्मीक जे ट्युरिजम जे असा ते खरें म्हणजे गरजेचे आसा. ट्युरिजमाचो उल्लेख मी जरी ना म्हणलो तरी आध्यात्मीक हे करतान ते ट्युरिजमाचे कन्सेप्टच तो म्हणजे ते येऊक जाय. आणि अशा तरेच्या मंदिरातल्या माध्यमातल्यान आणि आत्ताच्या राम मंदिराच्या माध्यमातल्यान तर म्हाका दिसा सगळं देशभर अशा प्रकारचे वातावरण तयार झाले असा राममय अशें वातावरण जाल्लें आसा. की ताजोच उपयोग करून आसा की हिंदू समाजाचेर आशिल्ल्यो ज्यो कांय आपत्ती आसा त्यो दूर आमी अशा संघटीत आसा जर जायत न्ही जाल्यार येवपा येता. मागीर तशा तरेची ताकद आमकां रामदेवान आमकां दिवची आणि समाजाचें कल्याण करपाच्या दृश्टीकोनाची जी ताकद आमकां सगळ्यांक मेळपाक ती मेळची. आणि त्या दृश्टीकोन सगळे जे प्रयत्न करतात पण ताकाय थोडोसो एक सकारात्मक भाव निर्माण जावचो अशें सांगून जे प्रत्येक जाण तुम्ही सगळ्यांचे म्हणजे असं म्हणजे आभार व्यक्त करून म्हणजे दोन शब्द पहिले. ह्या जो रामदेव जो असा आज ह्या रामदेवा काका 365 वर्ष झाले 66 वर्ष झाले आणि तो स्वयंभू म्हणजे हांगा येऊन ताणें किदें आशिल्लें की तांकां स्वप्नाक स्वाम्याक सांगिल्लें त्या वेळाचेर रामचंद्र तीर्थां हाडटना कुमटासा कडेन मुर्ती मेळिल्ल्यो राम लक्ष्मण सीता आनी हनुमान त्या वेळाचेर ताणें सांगिल्लें की जी मुर्ती जड जाता थंय तुमी रावात. एक पैंगिणी ते रातची रात जाली पूण रावले आनी दुसरे खेपेक ताणें सांगलें फाल्यां चलपा लागले उत्तरेक आनी जंय गाय हाजी दुदाची धार सोडटली थंय राम मंदीर बांदात. आनी त्याच जाग्याचेर जरी थंय ते राम मंदीर बांदलां कुशावती ती ईशान प्लवा ती कशी खंय मेळना आनी ते बांदले आनी मागीर ती ताणें आनीक येतलो की मारुती जो आसा तो रिवण वचो आनी ते रिवण बांदलें. म्हणजे हांगा 366 वर्सां सुमार ह्या देवळाक जाल्यां. आनी आनंदाची गजाल म्हणजे कितें जें राम मंदीर पळय हांगा बांदलां हांगा आतां अयोध्येक तातूंत आमच्या स्वाम्यांनी सुद्दां 1,77,00,000 त्या वेळाचेर दिल्ले दिकलें गेले ह्याय स्वाम्यान तें धाडलें. आणि आता सुयोगान म्हणटा तें की अयोध्येक आमकां 1 एकर जमीन मेळ्ळ्या ती देवूळ बांदपाक आणि
खी गो जर को गले तो तक रही करपा खीर स्वर्ण की तैयारी आसा बांधपी उद्घाटना 8 दीस पैले ये आये कि तुमका ती मानद ये तुम्हें आशिने 2011 थी चातुर्मास वेळाचे सगळे या जागेचे बताले सद डील वचून येताले म्हणजे ताजे एक मोठे काम अजून झालेले असा म्हणजे आता हांचे पुढे जे खूप असा तसे अध्यात्मिक हातूक आम्ही येतात आणि रमेश बाबाचे जर विचार केलो तर तो किद्याक किद्याक आता पयरी तेगेले मोज लोकोत्सव पळय जाल्लो त्या वेळाचेर ताका हांव सांगतालो हो लोकोत्सव 8 दिसांचे न्ही तर 365 दिसांचो आसचो लोकोत्सव न्ही पूण जे जे लोक आसात तांकां हांगा टुरिजम जर कोणी आयले तर तांकां हो बाग तेंच पळोवपाक मेळपाक जाय वो हांगच्या हांगा मेळपाक मेळूंक जाय आनी तो तागेलो विचार आसा आनी त्या कामाक पर्यटकां मठाचो तुमकां सहभाग आसतलो हे सांगता आनी तुमी आज मुद्दम हांगायले आनी हे फावंडेशन जालें त्या खातीर आमचे मंत्री आमचे सुभाष भाऊ खरमळ तो म्हजे पयली तेन्ना बरोबर सहकार्य टिचर सरपंच आशिल्लो आनी ताका हांव तांचे उपकार मानता आमचे सभापती बाब काणकोणचेच आनी ताका लागून तांणी सुद्दां मुद्दम ते आयले खरमळ तांकां काम आशिल्लें हांव जाता तेगेत मोठें फंक्शन आसा 500 लोकांचे ते लोक आसात येवन आयिल्ले आसा तांचे हांव तांकां आभार मानता आमचे सरपंच तवळकार सविताबाय तुमी मुद्दम आयलो जिल्हा पंचायत सरपंच मेंबर सगळे आनी हांगा गांवच्या लोकांचे जे आयले सगळ्यांचे हांव उपकार मानता.